डिसेंबरा सावन आयज मेरेन म्हणजे सुमार 4 म्हयने अटल सेतू मदीं बंद दवरिल्लो म्हणजे कंप्लिटली बंद नासलो। मदीं पर्वरी टू पणजे लेन चालू आसली, मदीं पणजी टू पर्वरी लेन चालू आसली आनी मदीं ते काम करताले। पण थोडे दीस अशें आसले की कंप्लिटली ब्रिज बंद आशिल्लो। पण बंद दवरपाचें कारण इतलेंच की जेन्ना नवो ब्रिज बांदलेलो आनी 4 वर्सां मायज जाली इनॉग्रेट केलो, तेन्ना नवो ब्रिज बांदलेलो जेन्ना हांगसर डांबरीकरण केल्लें तेजे पयलीं एक वेगळें मटेरियल वापरिल्लें, वॉटरप्रुफींग मेम्ब्रेन अशी कितें तरी मटेरियल वापरिल्लें आनी ताका लागून पुराय पुलाचेर खड्डे पडपाक पावसान खड्डे पडपाक लागिल्ले आनी पुराय रोड पिड्ड्यार जाल्लो। ते रेक्टिफाय करपाक ते परत सगळें सारकें करपाक हो ब्रिज डिसेंबरा सावन बंद दवरचो पडलो। एक्झॅक्टली 4 म्हयन्यांनी सगळ्यो लेनी पर्वरच्यान पणजे, पणजेच्यान पर्वरे आनी पणजे भितर देंवता ती सगळ्यो लेनी फूल फ्लेज चालू जाल्ले आहा। जस्ट एक एक्सपेरिमेंट म्हणून आमी नवें डांबरीकरण केलां अटल सेतूचेर। ते कशें आहा ते पळोवपाक उदकाचो ग्लास दवरून ताचे पयलीं खुबशे व्हिडियोज पळयल्ले, मुंबय टू दिल्ली एक्सप्रेस वेचे खूब जाणांनी अशें केल्ले आनी बरें तेंचे लेवल रोड आहा म्हणून डिक्लेअर केल्ले। आमी आतां अटल सेतूचेर आहा एक एक्सपेरिमेंट म्हणून तसोच प्रकारचो करता। पयलीं जे आमी फेस करताले अटल सेतूचेर खूब बरें प्रमाणांत इम्प्रुवमेंट दिसल्या। ब्रिज आशिल्ले कारण म्हणजे ते गॅप आसता ते आहा, पण स्ट्रेट सारको असो मदीं डिस्टर्बन्स ना, रोड आहा तो स्मूथ आहा, उदकाचेर तुमी हे पळोवपाक शकता, उदक शेक जाता ते पळोवपाक, उदक हालता ते पळोवपाक शकता। तेजेर तुमकां कळटलें ह्या फावटी बरे पद्दतीन काम केलां अटल सेतूचेर डांबरीकरणाचें। आतां आमी ब्रिजा वयल्यान येयले आनी तुमकां एक ल्हानसो एक्सपेरिमेंटूय करून दाखयलो उदकाचो ग्लास दवरून। तुमी पळयलां आसतलें पयलीं जो आमी अटल सेतू स्टार्ट जावन तेजे खड्डे पडोवन जो प्रॉब्लेम जालो आनी तेजे लेवलिंगान जो प्रॉब्लेम आशिल्लो तो आतां ना आनी बरे तरेचें लेवलिंग जालां अशें म्हणपाक शकता आमी। आतां जे तेंच्यांनी डांबरीकरण केलां तें आनी जस्ट मातसो हिस्ट्रीन वयतलो जाल्यार इंडियेन न्हू पयलेच फावट ही टॅक्नोलॉजी यूज केल्ली वॉटरप्रुफींग मेम्ब्रेन म्हणून, आनी ती फेल गेली गोंयान आनी इंडियेन फर्स्ट टायम यूज केल्ली। आनी ही म्हायती मेळटा ते प्रमाण ही यूज करपाक लायिल्ली स्टेटीन म्हणजे स्टेटीनचो कन्सल्टंट यूज केल्लो आनी स्टेट गव्हर्मेंटान ही सजेस्ट केली की बाबा ही यूज करून पळोवया म्हणून। सो हितून कॉन्ट्रॅक्टराचो डायरेक्ट तसो L&T हांचो जेंच्यांनी हो ब्रिज म्हणला डायरेक्ट हें नासलें, डिसिजन स्टेटीचे वा कन्सल्टंटाचे आसलें। सो तेंच्यांनी सजेस्ट केलें हें आमी मटेरियल हांगासर ट्राय करून पळोवया म्हणून, जे फेल केलें। तेजे उपरांत मद्रास IITक बी सांगून सगळें अभ्यास केल्या उपरांत तेंच्यांनी तो कंप्लिटली काडून ट्रेडिशनल पद्दतीन जे मास्टीक लेयर घालता ते घालून डांबरीकरण करपाक लायलें आनी ते तेंच्यांनी आतां त्या पद्दतीन कंप्लीट केलां। मास्टीक लेयर घालून तितून डांबराचो जो लेयर येता तो सुद्दां PG म्हणजे परफॉर्मन्स ग्रेड क्वॉलिटीचो वापरला, म्हणजे एक्स्ट्रीम हॉट आनी एक्स्ट्रीम कोल्ड हितून सुद्दां ह्या क्लायमेटान सुद्दां तो सस्टेन जातलो। आतां रोखडोच 2 म्हयन्यांनी पावसाळो येतलो, जे आतां पुराय अभ्यास करून IIT मद्रासची सजेशनां घेवन जे काम केल्लें आहा फक्त पावसा उपरांतूच सांगपाक शकता ते कितले सक्सेसफूल जाला ते। व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीश कुंकळ्येकाराक हांव लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर।